पुढे स्टार्ट रे फाटल्या दिसांनी खूब बोवाळ चल्लेलो आसा आनी स्पेशली तुमच्या स्टेटमेंटाचेर खूब वाद जालो. हाऊ वूड यू रिएक्ट ऑन दिस इशू? स्टेटमेंटाचे वाद कसो जाता हांवें क्लॅरिफाय केला कितें कसलो वाद तो पळय इतिहास म्हणटा तो आपल्याक जाय त्या भशेन इंटरप्रीट करप नासता. इतिहास तो एकूच आसता, तो फिक्स्ड. आनी अस्मिताय म्हणटा ती आमची DNA. विदाउट अस्मिताय, विदाउट गोवन आयडेंटिटी देर इज नो गोवा फॉरवर्ड. सो आय कॅनॉट फॉरगेट अस्मिताय दीस. अस्मिताय दीस म्हळ्यार कांय न्ही, तें जालें ताजें मागीर खूब जालें असलें सांगपी लोकांक आमीय मान दिना. हांवें एक आमचे सिनियर मंत्र्याचें स्टेटमेंट पळयलां आज. जे कोण अशें म्हणटा ताका आपूण मान दिना. जे इतिहास विसरतात वा आपल्याक जाय ते भशेन इतिहासाचें इंटरप्रिटेशन करतात तांकां समाज मान दिना. तांकां हें कळपाक जाय इतिहास म्हणटा तो फिक्स आसता. तो तुका जाय ते भशेन तुज्यान इंटरप्रीट करूंक जायना. आमी मानून घेवंक जाय की अस्मिताय म्हणटा ती गोंयची आयडेंटिटी. ताजे खातीर एसेंब्लीन आमी येवंक मेळटा. ताजे खातीर हांव आमदार आसा. दीस इज द रूट ऑफ एवरीथींग. मनोहर पर्रीकरान मुखेलमंत्री आसतना जेन्ना ओपिनियन पोल डे आमी ऑफिशियली ऑब्जर्व केलो फातोर्डा इन 2018 तेन्ना मनोहर पर्रीकरान म्हणला द डे वेन गोवा बिकेम ट्रुली इंडिपेंडंट. देर इज नो इंडिपेंडन्स डे फॉर गोवा बट स्टील ही हॅज सेड इट. त्या मंत्रिमंडळान सुदीन ढवळीकरूय आशिल्लो. सो तेन्ना ताका कितें सांगूंक गेलो ना तो कित्याक तुवें म्हणलें तें चूक म्हणून. कित्याक तेन्ना मनोहर पर्रीकार आशिल्लो आनी तो ओपिनियन पोलाक मानतालो म्हणटकच तुवें बी ओपिनियन पोलाक मानतालो. आतां तुवें कितें केलां? आतां तुवें ती MG पार्टी व्हरून BJPच्या गोठ्यान बांदल्या म्हणजे तुका आनी पर्याय ना. तुजें मंत्रिमंडळ तें पावर पोर्टफोलियो पुरो आनी कोण तरी चलयता. सो मागीर कितें उरना. मागीर ते आतां उलयतात आनी सांगतात तुका कितें कितें. अरे हांवें भाऊसाहेब बांदोडकराक कांय म्हणूं ना. हांवें भाऊसाहेब बांदोडकरान बरें कितें केलां, इश्कोलां कितली सेटअप केली आनी हांणी कशी बंद उडयली तें दाखयलां. भाऊसाहेब बांदोडकरान लँड रिफॉर्म्स हाडले, बहुजन समाजाक मालकी हक्क दिलो जमनीचो आनी हांणी दिल्लीवाल्यांक कसो मालकी हक्क दिलो तें सांगलां. सो हांव भिवपी न्ही आनी हांवें सांगलां तें तातूंत कांय फट ना. आनी आय एम फर्म ऑन माय ग्रावंड. वॉट आय हॅव स्पोकन इज आय हॅव करेक्टेड फॅक्ट्स. अनदर इशू इज दॅट हो एक जालो बेन्झीच्या आनी तुमच्या मध्ये एक वाद. काय ना ताणें जें कितें उलयलें पळय ताणें जें आनी कितें उलयलें bereft of the status that we are in the opposition. But opinion poll day is the most important day for me. Whoever may say it, tomorrow in my party somebody says it, I am to correct him. So Benzi is my colleague in the opposition. I respect him for that, being my colleague. But that doesn't mean that what he says, if it's not. And secondly, I have not said it on my own. Some reporter has asked me, if you have seen, he has asked me during an inauguration of some sewerage project. So I have reacted. If tomorrow in his place somebody from my party says this, then equates chief minister with Babasaheb Banodkar on opinion poll day, I would take action on that person. 7 महिन्यांनी आज गोवा जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मनोज परब दिश्टी पडलो 7 महिन्यांनी. सो ना दिश्टी पडूंक जाय तो ताजें आय विश हिम वेल. बरो दिसलो म्हण तुका तो. ताणें म्हटलं आपण बरें जालें म्हटलें इंडिया अलायन्सात जॉयन जावंक ना तो. युनायटेड ऑपोजिशनान आसतना म्हणटा विरेश खंय आशिल्लो युनायटेड ऑपोजिशन? आतां येता त्या असेंब्लीक ताणें एकटो रावता. केन्ना आशिल्लो तो? युनायटेड ऑपोजिशनान रेव्होल्युशनरी गोवन्स केन्ना आशिल्ले? म्हाका खबर ना आशिल्ले. आनी एक हांवें आयकलां कितें म्हाका आतां दुर्गाराज सांगतालो की पयशे ना आमचे कडेन म्हणून आमी हें करना. परते फंड्स रेज करपाक जाता. मुखेलमंत्री घट मरे तांकां. ताणें एक स्कीम स्टार्ट करची. जे पॉलिटिकल पक्षां कडेन पयशे ना तांचे खातीर एक स्कीम स्टार्ट करची. ते खूब स्कीम करतात. आनी ह्यो ज्यो A टीम, B टीम, C टीम अश्यो बी आसा पळय तांचे खातीर स्कीम अवश्य करतले. BJP सरकार स्कीम करपाक नवे सारके फर्स्ट आहा. तो म्हणटा की फाटल्या 7 महिन्यांनी ज्यो आमी कितें चुकी केल्या 7 वर्सांनी ज्यो आमी चुकी केल्या पळय त्यो ह्या 7 महिन्यांनी इंट्रोस्पेक्ट केला आनी फुडें आतां आमी हें जावचें ना म्हणून दुसऱ्या हितून रिलोडेड भितर. कितें चूक?
ओपोजिशना बरोबर एक रावप ही चूक आशिल्ली काय नाशिल्ली. चुकी खंयच्यो चुकी आमी केल्या. प्रमोद सावंताक मुखेलमंत्री करपाक सपोर्ट केलो, चूक म्हजी जाली. हांव म्हणटा चूक जाली इतिहास तो रिरायट करूंक जायना. आमी सपोर्ट केल्लो, तो CM जालो, तो आमकां आतां त्रास करता. चूक जाली आमची. वी कॅनॉट से ना अशें न्ही तशें न्ही. इट इज रिटन इन द ब्लॅक अँड व्हाईट. इट कॅनॉट बी इरेज्ड. देर इज नो ग्रे एरिया देर. सेम वे वॉट दे हॅव डन, they have never functioned as opposition. Harji. They have never functioned as opposition. They have attacked me more than they have attacked BJP. Not only normally, even during COVID time. So त्यो चुक्यो जाल्यार म्हाका खबर ना. See, I have not seen his interview and neither I want to comment. I don't give much importance to mercenaries. फाटल्या फॉर्मर कालांगूट MLA आग्नेलान एक रिसेंटली स्टेटमेंट केला की विजय इज रिक्वायर्ड इन ऑपोजिशन अँड टू लीड इट अँड ऑल. हाऊ डू यू सी दॅट? See, Agnel has been my friend. I'm not much in touch with him. But he makes certain observations which are relevant to the political landscape of Goa. These observations can be sometimes good or bad. He also says things which he feels is the need of the hour. What is the need of the hour? That BJP is a party, is a machine that is 365 days, 24 hours, always in doing something or the other. So to fight that, you have to be equally good or you have to be doing something extraordinary. Which, as a human being, as a Goikar, I cannot see. You all also cannot see. तुम्ही तो क्वेश्चन केला, तुवेंच केल्लो तो हांवें पळयला का. सो इट इज अ फॅक्ट. सो तो जो कितें उलयता आतां तो म्हणटा की हांव ओपोजिशनान जाय म्हणून हांव रुलिंगान वचना. हांव ओपोजिशनानूच आहा आनी हांवें चिंतलां की ह्या 5 वर्सांनी अशेंच रावप. कळ्ळें तुका न्ही की आय एम व्हेरी क्लियर. आय एम विथ द काँग्रेस पार्टी एज अ प्री-पोल एलाय. आय एम मेकिंग मायसेल्फ व्हेरी क्लियर. इंडिया अलायन्स इंडिया अलायन्स म्हणून म्हाका केन्ना कोणें आपोवंक ना. मागीर तो इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेट जालो तो विर्यातो आनी हांगा खलप तेन्ना ताणें आपयलें तें मागीर. दॅट्स एन आफ्टर थॉट. बट हांव काँग्रेस पार्टीचो प्री-पोल एलाय इन द असेंब्ली इलेक्शन. तांचे बरोबर हांव अजून आसा. सो बाय एंड लार्ज आय कीप इन टच विथ देम एंड आय गो विथ देअर लायन. तुमच्या कानार बाब कितें पडला न्यू थर्ड फ्रंट बा कितें तो उलयलो आग्नेल खूब जाणांचे तकलेन आहा. लोकांक कितें दिसता, लोकांक पर्याय जाय. कितें आतां देर इज नो ऑल्टरनेटीव. टिना म्हणून फॅक्टर आसतालो पळय, तो टिना फॅक्टराचे दीस गेले. इफ समबडी फील्स दॅट म्हाका ऑल्टरनेटीव कोण ना, तशें ना तें. कोण तरी ऑल्टरनेटीव क्रिएट जाता. ताजे पयलीं आपूण सुतूर्क रावन, आपूण जागृत रावन आपल्यान एक लोकांचे बऱ्या खातीर चलता म्हणून आय एम अवेअर सम पीपल हॅव ऑल्सो टॉक टू मी. देर आर पॉलिटिकल कॉलमनिस्ट हू हॅव रिटन अबाउट. तुमचे कडेन उलोवप जाला उलयता सगळे उलयता पूण नथींग कॉन्क्रीट. पूण तरी इट इज एन आयडिया दॅट इज बीन मुटेड. हें जावचे पयलीं अशें सगळें जावचे पयलीं ऑल पॉलिटिकल पार्टीज नीड टू थिंक की बाबा गोंयकारांक कितें जाय आनी ताजे खातीर आमी वी शूड नॉट फेल द पीपल ऑफ. आनी गोंयकारांक तुमचे कडेन खूब एक्सपेक्टेशन आहा द फोर्थ इस्टेट. तुमी बी तुमचें इंडिपेंडन्स दवरूंक जाय आनी तें दवरतकर आमकां लोकशायेन कितें बरें रिजल्ट मेळटले. नाजाल्यार तुमी कॉम्प्रोमायज जाले लोकांक विश्वास वतलो आनी लोकशायेचेरूच विश्वास वतलो. जसो आतां ही असेंब्ली एक दिसाचें हें जें फेस्त केलां, एक दिसाचें फेस्त, तें फेस्त करून लोकशायेचें फिस्ट जायना. इट डज नॉट बिकम अ फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी. इट बिकम्स रेदर जोक ऑन डेमोक्रेसी. इतले इश्यू आहात. 6 म्हयन्यांनी एकदां करता आनी एक दिसा खातीर तूं करता. कितें उरलें ताजें? ओके, थँक्यू.